Matev, धर्मदान, चॅप्टर 6. मनशांक दाखोवच्या मनान देवाचे भक्तीच्यो कोडण्यो मनशां हुजीर करिना जावंक चोत्राय दोरात, नाजाल्यार सर्गार आसत्या तुमच्या बापाशी कसलीच मजुरी तुमकां मेळची ना. देखून तूं भीक घालताय तेन्ना तुजे मुखार तुत्तुरी वाजयनाका. दोंगी देवस्थानांनी आनी रस्त्यांचेर आपणाक मनशां मुखार मान मेळचे खातीर तशें कोत्तात. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, तांणी आपली मजुरी घेतली, पूण तूं धर्मदान दिताय तेन्ना तुजो उजवो हात कितें कोत्ता तें तुज्या दाव्या हाताक कळचें न्हय. तुजें धर्मदान गुपीत जावंक जाय, आनी जो गुप्ती केल्लें पळयता तो तुजो बाप तुका मजुरी दितलो. मागणें. आनी तुमी मागणें कोत्तात तेन्ना धोंग्यां सारकीं जावं नाकात. लोकांक आपणाक पळोवचे खातीर देवस्थानांनी आनी रस्त्यांच्या नाक्यार उबे रावन आपली मागणी कोरची तांकां मोठी खुशी. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, तांणी आपली मजुरी घेतली, पूण तूं मागणें कोत्ताय तेन्ना तुज्या खासगी कुडांत भितर वच, आनी दार धांपल्या उपरांत थंय गुप्ती आसत्या तुज्या बापाक मागणें कर. आनी जो गुप्ती केल्लें पळयता तो तुजो बाप तुका इनाम दितलो. तुमी प्रार्थना कोत्तात तेन्ना विदेशियां परी झांकूं नाकात. उतरांचो बुडबुड करून आपलें मागणें आयकूंक येतलें म्हूण तीं समजतात. तुमी तांचे सारकीं जावं नाकात, कारण तुमकां कितें गरज तें तुमी ताचे लागीं मागचे आदींच तुमचो बाप जाणो. देखून तुमी अशें प्रार्थना करचें: आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खोशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमचीं पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळण्यांत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. खरेंच तुमी दुसऱ्यांच्यो चुकी बक्षिशात जाल्यार तुमचो सर्गीचो बाप तुमकांय बक्षितलो, पूण तुमी दुसऱ्यांक बक्षिना जाशात जाल्यार तुमचो बाप तुमच्योय चुकी बक्षिचो ना. उपास. तुमी उपास कोत्तात तेन्ना धोंग्या भाशेन खोंतीचें रूप तुमी घेवं न्हय. आपूण उपास कोत्तात म्हूण लोकांक दाखोवंक तीं आपल्या तोंडार कालोख घालतात. हांव तुमकां खरेपणी सांगतां, तांणी आपली मजुरी घेतली, पूण तूं उपास कोत्ताय तेन्ना तुजो उपास लोकांक न्हय, बगर गुपीत आसलेल्या तुज्या बापाक दिश्टी पडचे खातीर तुज्या माथ्याक तेल लाय आनी तुजें तोंड धुव. आनी जो गुप्ती केल्लें पळयता तो तुजो बाप तुका मजुरी दितलो. सर्गार ठेवे. संवसारांत तुमकां ठेवे एकठांय करूं नाकात. थंय सान्नोस आनी कीड ते खावन इबाड कोत्तात, आनी चोर फोडटात आनी धरून व्हरतात. पूण तुमकां थेवे सर्गार जमोवन दवरात. थंय तांचो इबाड करूंक सान्नोस वो कीड ना, आनी ते फोडून व्हरूंक चोरूय नात. कित्याक तुजो थेवो आसा थंयच तुजें काळीजूय आसतलें. कुडीचो उजवाड. कुडीचो दिवो दोळो. म्हणटच तुजो दोळो निवळ आसत जाल्यार सगळी तुजी कूड उजवाडीक जातली, पूण तुजो दोळो निवळ नासत तर सगळी तुजी कूड काळोखांत बुडटली. ह्या पासत तुजे भितर आसा तो उजवाडूच काळोख जालो जाल्यार तो काळोख केदो व्हडलो जावचो ना. देव आनी गिरेस्तकाय. कोणाच्यानूच बरोबर दोगां दोनयांचो गुलाम जावं नजो, कित्याक तो एकल्याक जळटलो आनी दुसऱ्याचो मोग कोत्तलो, वो एकल्याक चिकटून रावतलो आनी दुसऱ्याची बेपरवा कोत्तलो. तुमच्यान देवाची आनी बरोबर गिरेस्तकायेची गुलामां जावं नजो. मोयपाशी बाप आमकां पोसता आनी सांबाळटा. देखूनच हांव तुमकां सांगतां, तुमच्या जिवा खातीर कितें खावचें पिवचें वो तुमचे कुडी खातीर कितें न्हेसचें पांगुरचें ते विशीं हुस्क्यो नाकात. जेवणा परस जीव आनी न्हेसणा परस कूड व्हरती न्हय. वाऱ्या वेल्या सुकण्यांचेर नदर मारात, तीं वोंपिनात, लुविनात आनी कोडेय भरिनात, तरी तुमचो सर्गीचो बाप तांकां पोसता. तुमी तांचेवन अदीक मोलाची न्हय तर.
आनी उस्कें काडून आपले आवक हात बोर वाडोवंक तुमचे भितरल्या कोणाच्यान जाता जायत आनी नेसना विशीं तुमकां धास्ती कित्याक शेतांतलीं फुलां कशीं वाडटात तें चिंतून पळयात. तीं कश्ट करिनात, तीं सुतूय काडिनात. तर हांव तुमकां सांगतां, सलोमोन लेगून सगळ्या आपल्या दोबाज्यान तांतल्या एका सारको नेसलो ना. तर आयज आसा आनी फाल्यां काडून उज्यांत उडयतात तें शेतांतलें तोंड ह्या जिन्सान देव न्हेसयता जाल्यार त्याहून कितलो अदीक तुमकां तो नेटोवचो ना. हलक्या भावाटाच्या मनशानो म्हणटच आमी कितें खातोल्यांव, कितें पियेतोल्यांव, कितें न्हेसतोल्यांव अशें म्हणून उस्कें काडूं नाकात. असल्या सगळ्याची वासपूस कोत्तात ओन भावार्थी. तुमकां ह्या सगळ्या वस्तूंची गरज म्हूण तुमचो सर्गींचो बाप तर जाणोच. देवाच्या राजाच्या नेमा प्रमाणें जिवंक आनी ताकाच मानता तें करूंक जावन दी तुमचो व्हडांतलो व्हड हुस्को आनी ह्यो सगळ्यो वस्तू तो तुमकां दितलो. म्हणटच फाल्यांच्या दिसा विशीं हुस्को काडूं नाकात. फाल्यांचो दीस आपलोच हुस्को काडटलो. त्या दिसाक जें नश्ट आसा तेंच पुरो ताका. देवाचें उतर हें.